जेसून आपल्या शिशांक म्हणलें, वचून सोर्गीचें राज लागीं पावलां, अशें परगट करात, वायटाकारांक बरी करात, मेलेल्यांक जीवन करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काळात तुमी फुकट घेतलांक फांक्या दियात, तुमचे कडेन भांगार रुपी तांबे लेगून पोतयांत आसचें न्हय, न्हय म्हूण वाटेक भुती वो दोन आंगावलीं वो वाणो वो दाणो कित्याक वावराड्यांक आपलें जेवण काण फावव, खंयच्या एका नोगरान वो गांवांत भितर सोदतोस, तातूंत कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो विचारता आनी थंयसरले बायल सोरोसोर तांगेर रावात, तांच्या घरांत भितर सोदतना हे घराक शांती अशें म्हणून ताका नोमान करात, आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती तांचेर येतली, फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली, आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार न्हय म्हूण तुमचीं उतरां आयकना जायत जाल्यार ते घरांतली वो नोगरांतली भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फापडून उडयात। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, त्या नोगरा परस सोडोम आनी गोबोरा गांवांक जोडटेच्या दिसाक उदीक दिल्ली मेळटली।